पेडण्या सब डिविजनल मॅजिस्ट्रेट जो डेप्टी कलेक्टर आसा तेका रीतसर म्हणटा तशें पेडणे टॅक्सीकारांच्या वतीन एक निवेदन दिल्लेलें आसा. इट इज जस्ट अ रिक्वेस्ट टू SDM बीइंग द ओवरऑल इन्चार्ज म्हणटा तो संपूर्ण एंटायर पेडणे तालुक्याचो एक इन्चार्ज म्हणून संपूर्ण तालुक्यान जे कितें घडटा तेची संपूर्ण जबाबदारी एज पर द लॉ म्हणटा तशें SDMाचेर आसता बीइंग द सब डिविजनल मॅजिस्ट्रेट. सो तेका लागून आयज सगळ्या टॅक्सी भावांच्या वतीन जो टॅक्सी भावांचे जो अन्याय जाता गेले कितलेशेच दीस आमी सगळे जाण पळयता. वेळोवेळी तेंच्यांनी जायतीं आंदोलनाय बी केली, सरकाराक निवेदनय बी दिले, सरकारान जायतीं आश्वासनाय बी दिली. पण आतां हेका वन्स फॉर एवर सोल्युशन काडच्या खातीर आनी संपूर्ण तालुक्यातल्या टॅक्सी वेवसायिकांक आनी संपूर्ण तालुक्यातले जे लोकप्रतिनिधी आसात, जावं ते पेडण्याचे आमदार जावं ते मांद्र्याचे आमदार, जिल्हा पंचायत सदस्य चारय जे आसात, 20 ग्रामपंचायतीचे सगळे प्रतिनिधी आणि म्युनिसिपालिटीचे सगळे प्रतिनिधी हांकां सगळ्यांक रितसर निवेदन दिवन म्हणटात तशें आयज हांगासर सगळ्यात पयलीं डेप्टी कलेक्टराक निवेदन दिलां आनी तांकां इंटरवीन करपाक सांगल्या आनी जो टॅक्सीकारांचो इश्यू आसा तो रिजॉल्व करपाचो म्हणून आनी ते MLAकय बी निवेदन दितले आतां वचून. आनी ताच्या नंतर बेरेस्तारा दिसा म्हणजे बेरेस्तार 11 वाजे पर्यंत 2024 म्हणजे थर्सडे कमिंग थर्सडे ह्याच्या 11 वरांच्या पयलीं हो विशय कितें आसा तो सरकारान म्हणजे सहानुभूती दाखोवन पेडणेकारांचेर हो रिजॉल्व करपाचो इश्यू. जे कितें डिमांड्स आसा टॅक्सीकारांचे आनी स्पेशली जे लँड लुजर्स जेंच्यांनी मोपा एअरपोर्टा खातीर 1 करोड तब्बल स्क्वेअर मिटर जागा दिली आनी आयज म्हणटा तशें तांच्या हातान दुपाटणे मेळ्ळेले आसा. सो हे आंदोलन प्रखरपणान तीव्र जावच्या पयलीं सो इंटरवेन्शन जावप गरजेचें आसा आनी इट्स जस्ट अ रिक्वेस्ट. हे सरकाराक ही विनंती आसा आनी थ्रू प्रॉपर चॅनल हे लेटर फॉरवर्ड केल्लेले आसा. ना जाल्यार बेरेस्तारा दिसा म्हणटात तशें व्हडा संख्येन टॅक्सीकार आपली जी फुडली भुमिका आसा ती थारायतले आनी त्या वेळाचेर आमी विनंती बी करतले गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकां की तेंच्यांनी जे कमिटमेंट्स दिल्लेले पेडणेकारांक खास करून टॅक्सी वेवसायिकांक लँड लुजरांक आनी इतर जे विशय आसात त्या संदर्भात तांकां पेडण्यान येवन म्हणटात तशें हो इश्यू रिजॉल्व करचो पडटलो. ही आयज जी आसा ही जस्ट गव्हर्मेंटाक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक थ्रू प्रॉपर चॅनल ही आयज रिक्वेस्ट आसा टॅक्सी भावांच्या वतीन. सो ताचो कॉग्निजन्स गोंयचे मुख्यमंत्री घेतले ही आमकां आशा आसा आनी आमी जो पत्र व्यवहार जो टॅक्सी भावांनी जो केल्लो आसा थ्रू प्रॉपर चॅनल त्याची दखल गोंयचे मुख्यमंत्री बेगींतल्या बेगीन घेतले आनी टॅक्सीकारांक बेरेस्तारा दीस म्हणजे थर्सडे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा पेडण्यान बाजार भरता. ह्या बाजाराचो उत्तर दिल्लेले आसा आनी ताच्या पलीकडे वचून जे इतर विशय आसात त्या विशयाच्या संदर्भात ते आपले लोकप्रतिनिधी म्हणजे अफेक्टेड जे पंचायती सुद्धा जे आसात त्यांच्याय सरपंचांक ते आतां वचून मेळपाचे आसात सगळे जाण आनी ते पंच म्हण सरपंच म्हण ZP म्हण हांकां सगळ्यांक एकठांय घेवन एक पेडणे तालुक्यान हाय पावर मिटींग ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान कंडक्ट करप ही काळाची गरज आसा. नाजाल्यार थर्सडे जर कितें लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन जर क्रिएट जालें जाल्यार मागीर आनी लोकांक हांच्यांनी जापसालदार धरपाचें न्हू अशी गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक ही कळकळीची विनंती आनी इमिजिएटली ताचो हांच्यांनी कॉग्निजन्स घेवपाचो आनी पेडण्या त्या टॅक्सीकारांक न्याय दिवपाचो इतलीच विनंती. कितें स्टेप आसतले तुमचे बेरेस्तारा म्हणजे समजा तुमची मागणी स्टेप इन द सेन्स पळय मेमोरंडमान सबमीट जे केला तेचेर म्हटलेलें आसा की सगळे टॅक्सीकार बीइंग द सब डिविजनल मॅजिस्ट्रेट अँड बीइंग द इन्चार्ज ऑफ द एंटायर तालुका आमी सगळे जाण म्हणटा तशें हांगा येतले एजिटेशन करपाक आनी जो पर्यंत आमकां न्याय मेळचो ना तो पर्यंत आमी हांगासरच वचून रावतले. संघटनेतले जे लोक जांकां खरोखरच दिसता की पेडणेकारांचेर टॅक्सी भावांचेर किंवा इतर वेवसायिकांचेर ह्या GMR कंपनीन एअरपोर्टाच्या माध्यमांतल्यान जो अन्याय केल्लो आसा जाल्यार त्या सगळ्यांनी हांगा येवपाचें. कोणाक स्पेशल इन्विटेशन ना. पेडण्याच्या हिता खातीर ही काळाची गरज आसा. आयज पेडणेकारांनी एकठांय जावप. Subscribe Go One Update social media channel and press bell icon for latest notification.